घालून दिवच्यो दोन उतरां तुमचे कडल्यान. हांगा माचयेर बसून आशिल्ले बाय राखी, बाब सर्वेश, गांवचे गांवकार, आमचे इश्ट बाब अमित, दुसरे आमचे मोगाळ टीम दोनी, आनीक भावनो भयणीनो आपुरबायच्या भुरग्यांनो, खूब खुशालकाय भोगता तुमचे मदें येवन दोन उतरां सांगपाक. आनीक पयले सुवातेर माफी मागता, कित्याक म्हाका दिसता हें म्हजें 9वें फंक्शन आनी हेजे नंतर आनी 3 आहाय. राती पावत म्हळ्यार 1:30, 12:30, 1:30 जातली. ह्या वाठारान जेन्ना 2010 भितर सरलोलो एक स्वप्न आशिल्लें की जाता ते भाशेन भुरग्यांक जाता ते भाशेन गांवांत विकास करपाक. आनीक त्या वेळार याद जाता जावं बाब अमित, बाय राखी सदांच स्टँड बाय आशिल्लीं म्हज्या बाराबर. आनीक थोड्या मोतांनी आमी चुकले, पूण खूब शिकलो राजकारणान, खूब शिकलो. म्हाका दिसता इट वॉज स्टेपींग स्टोन. भुरगो आशिल्लो आनीक जायते स्वप्न आशिल्ले त्या वेळार. खूब इमोशनल जाता जेन्ना सांगेचो जेन्ना याद जाता. आनीक आमचे एक म्हाका दिसता आमदार जावचें हुणें आमी जायते विकास करपाचे प्रयत्न केले, जायते गांवांनी, म्युनिसिपॅलिटी एरियांनी. आनीक दूख जाता कित्याक जेन्ना आज ह्या माचयेर हिंगा काळोख आसा, ग्रावंडाचेर काळोख आसा. म्हाका खबर ना, म्हाका पयलें दिसलें की अमिताचो टोर्नामेंट मू काळोख केला काय मू बोडया कोणें. पूण आज जरी तर गोंयभर चयल्यार इतले ग्रावंड आसा, स्पोर्ट्साचे ग्रावंड आसा. आनीक उजवाड आनीक भुरग्यांक एक ऑपॉर्च्युनिटी दिवपाक पयलें आमदाराचें काम कर्तव्य जाता. 27 मुखारचे मुखार, पूण आमी प्रयत्न करतले. हिंगा म्हाका दिसता खूब गरजेचें. विधानसभा म्हाका दिसता ह्या सरकाराक लायक जायना, विधानसभा लायक जायना, म्युनिसिपॅलिटी इलेक्शन लायक जायना, सगळें पोस्टपोन करता. पूण एज लिडर ऑफ ऑपोजिशन नो डावट डेफिनेटली आमी सरकाराक, डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्साक, स्पोर्ट्स मिनिस्टराक एक ताबडतोब फाल्यांच्या दिसाकूच आय वील रिक्वेस्ट दॅट द लायट्स हॅव टू बी सँक्शन. आमच्या कुंकोळच्या भागांनी आज मोस्ट ऑफ द ग्रावंड्स आर लीट. कुंकोलीमचो जो मेन ग्रावंड आसा इट हॅज बीन पास्ड विथ अ फ्लड लायट एज वेल. आनीक स्पोर्ट्स म्हणटाय तेजेर पॉलिटिक्स उलोवप न्हू, पूण म्हाका दिसता वेळ आयलो आसा सगळ्यांनी एकठांय जावपाक. युनिटी कप हें जालें. हांव आतांच आनी एक फंक्शन आहलो थिंगाचो टीम आहलो युनिटी एंड रायझींग. सो सगळे एकठांय जावपाक सोदता. आनीक म्हाका दिसता मॅसेज ही हांव दिवपाक सोदतां. 27 आमी सगळ्यांनी एकठांय जावपाक जाय. आमचे मदें भेदभाव आहा जाल्यार फाटीं सोडून एकठांय जरी तर आमी जालें जाल्यार लक्ष जे गोंयकारपण राखपाक, जावं हिंदू, जावं क्रिस्तांव, जावं मुस्लीम भाव, एकठांय रावन जरी तर आमी आमचें एक आयडेंटिटी, एक लिबरल आयडेंटिटी जे गोंयकार म्हणून आमी जे सगळ्यांचें एक स्वप्न आसा, आमचे मदें जे भेदभाव करपाक सोदता असलें राजकारण म्हाका दिसता कोणाकूच सोबना. आज आमच्या भुरग्यां पासत आमी राजकारण जालो येवपाक. तुमकांय आनी एक पावट हांव थँक्यू म्हणटा, तुमी रावलीं फंक्शनाक. आनीक ह्याच पद्दतीन जी ही युनिटी कपाची जी मॅसेज आसा आमचे मदें एकवटान आमी जेन्ना एक हुकुमशाय ओर एक डिक्टेटोरियल जो सरकार आसा हेजे विरुद्ध जें करपाक जाय तें तुमचे सगळ्यांचे आशिर्वाद घेवन आमी मुखार वयतले. तुमचोय आशिर्वाद आमकां लागतलो आनीक तुमचोय आदार लागतलो. रावता आनीक आमकां आनीक पावट ह्या वाठारान आपयले आनीक तुमी रावले म्हणून सगळ्यांक तुमकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आमी आतांच मोलाची उतरां ऑपोजिशन लिडर युरिया रेमाच्या माध्यमांतल्यान आयकलीं. आमी थोडे ह्या ग्रावंडाचे बद्दल डिटेल तुज्या कानार घालपाक सोदता. आतांच तुवें सांगलां की आपूण स्पोर्ट्साक डिपार्टमेंटाक जागयतलो. 2012 जेन्ना तुमी ह्या